तार जंक्शनाकडेन आशिल्ल्या फुटपाथाची अवतिकाय जाल्या। लोकांच्या सुविधांक लागून बांदिल्लो खरो, पण हाचेर संबंधिताची नदर मात टिकली ना। फुटपाथार चलपाची लेगीत परिस्थिती उरूंक ना। लोकांक फुटपाथ सोडून रस्त्यार चलपाची पाळी आयल्या। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। सध्या मी असा तार जंक्शना कडेन आणि तुम्ही माझ्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता। हांव सध्या फुटपाथीचेर उबे आसा। काय म्हयन्या पयलीं हांगा सुंदर अशी फुटपाथ बांदिल्ली, जेणे करून जे आमचे काय लोकल्स आसा तांकां चलपाक ही फुटपाथ मेळची म्हणून। पूण आयज जर आमी पळयशात जाल्यार फुटपाथीची परिस्थिती एकदम वायट आसा। हांगा जे बुशीस आसा ते हांगा वाडिल्ले आसा, तशेंच हांगा आमकां कोयर दिश्टी पडटा, तशेंच काय जे लोक आसा तांकां श्रेय अन्न हाडून हांगा उडयता। सो मागता ऑथॉरिटीजांकडे ही जी फुटपाथ आसा ही जाता तितले बेगिना नितळ करपाची गरज आसा। तशेंच ह्या फुटपाथीचेर एक सुंदरीकरण म्हणून हांगा सुंदर असे पोल्स घातिल्ले, पूण हे पोल्स जे आसा लायटीचे ते आमकां हांगा दिसा ढवळ्या लायटी पेटलेल्यो दिश्टी पडटा। आणि जे लोकल्स हांगा काय आसा तेंचे कडल्यान अशी म्हायती मेळ्ळा की खंय तरी रातच्यो ह्यो लायटी हांगा पेटनात, पण दिसाच्यो त्यो हांगा पेटलेल्यो आमकां दिश्टी पडटा। तशेंच एक जो पोल हांगा सेंटराक आसा तो खंय तरी बँड जाल्लो हांगा दिश्टी पडटा। सो मागता ऑथॉरिटीजांकडे की जाता तितले बेगिना ही जी फुटपाथ आसा ही नितळ करपाची गरज आसा, कित्याक तर लोक हांगा सांजच्या वेळार चलपाक शकता आणि ही बुरशी जाल्ल्या कारणान हांगा ह्या फुटपाथीचो कोणाकूच फायदो जायना। सो मागता ऑथॉरिटीजांकडे की जाता तितले बेगिना ही फुटपाथ जी आसा ही नितळ करपाची गरज आसा। तशेंच हे जे लायटीचे पोल हांगा सुंदर घातलेले आसा ते रातच्यो लायटी पेटनात, पण दिसाच्यो त्यो हांगा पेटलेल्यो आसा, ताचेरूय लक्ष दिवपाची गरज आसा। तशेंच एक जो पोल आसा तो हांगा बँड जाल्लो आसा, ताचेरूय लक्ष दिवपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार, मुजाफ शेख।